नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळात भारत देशाच्या शांतिकाय, प्रगती आणि समृद्धी खातीर वावुरतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चाचे फुडारी प्रेम सिंग तमांग आयज सिक्कीमच्या मुखेलमंत्री पदाची सोपूत घेतले. ओडिशांत विधिमंडळ पक्ष फुडारी वेंचून काडपा खातीर भाजपान केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग आनी भुपेंद्र यादव हांकां केंद्रीय निरीक्षक म्हणून नेमल्यात. काल सांजे जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यात 9 जाणांक मरण आयले तर 33 जाण जखमी जाल्यात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी ह्या घडणुकेविशीं खर उक्तायला. आनी आयसीसी संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तीत काल न्यूयॉर्कात जाल्ल्या रोमांचक खेळात भारतान पाकिस्तान पंगडाचेर 6 धांवड्यांनी जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळात भारत देशाच्या शांतिकाय, प्रगती आणि समृद्धी खातीर वावुरतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. श्री मोदींनी देशांतल्या लोकांमदीं आशिल्ले संबंद आनीक घटमूट करपाचें आवाहन केलें. काल रातीं राष्ट्रपती भवनांत सोपूतविधी सुवाळ्या उपरांत भारताच्या शेजारचे देश आनी हिंद महासागर क्षेत्रांतल्या फुडाऱ्यांबरोबर जाल्ल्या भेटी वेळार तांणी ही म्हायती दिली. ह्या फुडाऱ्यांचे उपकार मानत प्रधानमंत्री मोदी हांणी शेजारी प्रथम धोरण आनी सागर विजन ह्या भारताच्या वचनबद्धतायेचो पुनरुच्चार केलो. भारत आंतरराष्ट्रीय क्षेत्रांत ग्लोबल साऊथचो आवाज बुलंद करत रावतलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. मालदीवचे राष्ट्रपती मोहम्मद मुइझू, नेपाळचे प्रधानमंत्री पुष्पकमल दहल प्रचंड आनी श्रीलंकेचे राष्ट्रपती रानिल विक्रमसिंघे हांचे सयत भारताच्या शेजारचे देश आनी हिंद महासागर क्षेत्रांतले मुखेल फुडारी मोदी आनी तांच्या मंत्रिमंडळाच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. बांगलादेशचे प्रधानमंत्री शेख हसीना, मॉरिशसचे प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जुगनाथ, भूतानचे प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे आनी सेशल्सचे उपराष्ट्रपती अहमद आफिफ हे ह्या सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. सोपूतविधी सुवाळ्याक ह्या फुडाऱ्यांचो आस्पाव हो हिंद महासागर वाठारांतल्या शेजारी देशांबरोबर आशिल्ली भारताची इश्टागत आनी सहकार्याचे खोल संबंद उजवाडाक हाडटात अशें विदेश मंत्रालयान सांगलें. संवसारीक फुडाऱ्यांनी सेगीत तिसरे फावट प्रधानमंत्री जाले म्हूण मोदी हांकां परबीं भेटयली अशें विदेश मंत्रालयान म्हळां. ह्या फुडाऱ्यांनी काल राष्ट्रपती भवनांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी दवरिल्ल्या जेवणाचोय आस्वाद घेतलो. भारताची लोकशाय प्रक्रिया ही देशांतल्या लोकां खातीर फकत अभिमानाचोच खीण न्हय तर संवसारभरांतल्या कोट्यांनी लोकां खातीर एक प्रेरणा दिवपी खीण आसा अशें फुडाऱ्यांक येवकार दितना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. नरेंद्र मोदी हांणी सेगीत तिसरे खेपे भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. काल सांजे वेळार राष्ट्रपती भवनांत जाल्ल्या सुवाळ्यात राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मोदी आनी नव्या मंत्रिमंडळाच्या वांगड्यांक पदाचो आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. ह्या सुवाळ्यात 30 मंत्रिमंडळ मंत्री, 5 राज्यमंत्री आनी 36 राज्यमंत्र्यांनी सोपूत घेतलो. भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी राजनाथ सिंग, अमित शाह, नितीन गडकरी, डॉ. एस. जयशंकर, पियुष गोयल, धर्मेंद्र प्रधान, निर्मला सीतारामन आनी जगत प्रकाश नड्डा हांणी कॅबिनेट मंत्री म्हूण सोपूत घेतलो. शेजारच्या देशांतले आनी हिंद महासागराच्या वाठारांतले कितलेशेच फुडारी सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड आनी काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचे सयत जायते मानेस्त आनी वेगवेगळ्या राज्यांचे मुखेलमंत्री ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. नव्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाची पयली बसका आयज सांजे जावपाची शक्यताय आसा. सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चाचे फुडारी प्रेम सिंग तमांग आयज सिक्कीमच्या मुखेलमंत्री पदाची सोपूत घेतले. गँगटॉकच्या पालझोर स्टेडियमाचेर सांजे 4 वरांचेर हो सोपूतविधी सुवाळो जातलो. राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य श्री तमांग आनी तांच्या मंत्रिमंडळाक पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दितले. श्री तमांग दुसरे फावट मुखेलमंत्री पदाची सोपूत घेतले. सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चान विधानसभेच्या 32 पैकी 31 सुवातांचेर जैत जोडले. सोपूतविधी सुवाळ्याक लागून गँगटॉक महानगरपालिका क्षेत्रांतल्यो सगळ्यो सरकारी आनी खाजगी शाळा, महाविद्यालय आनी हेर शिक्षणीक संस्था आयज बंद आसतल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. ओडिशांत विधिमंडळ पक्ष फुडारी वेंचून काडपा खातीर भाजपान केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग आनी भुपेंद्र यादव हांकां केंद्रीय निरीक्षक म्हूण नेमल्यात. राज्यांतल्या विधिमंडळ पक्षाच्या फुडाऱ्यांचे वेंचणुकेचेर देखरेख दवरपा खातीर आपल्या संसदीय मंडळान हे दोग फुडाऱ्यांक वेंचून काडल्यात अशें भाजपान निवेदनांत म्हळां. फाल्यां भाजपा विधिमंडळ पक्षाची बसका जावन आपलो फुडारी वेंचपाची शक्यताय आसा. राज्यांतल्या पयल्या भाजपाच्या मुखेलमंत्र्यांचो सोपूतविधी सुवाळो बुधवारा भुवनेश्वरांतल्या जनता मैदानांत जावपाचो आसा आनी ताची तयारी नेटान सुरू आसा. हाचे आदीं पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी आनी खासदार धर्मेंद्र प्रधान आनी जुवाल ओराम हांकां मुखेलमंत्री पदा खातीर मुखार आशिल्ले अशें मानताले, पूण काल सांजे वेळार दोगांचोय
केंद्रीय मंत्रिमंडळात आस्पाव जाल्ल्यान ते सर्तींतल्यान भायर पडल्यात अशें म्हणटात. वडील आमदार सुरेश पुजारी आनी के.व्ही. सिंग देव हांचे सयत हेर जायतीं नांवां ह्या प्रतिश्ठीत पदा खातीर चर्चेत आसात. 147 वांगड्यांची विधानसभेत पक्षाक 78 सुवाती मेळ्ळ्यो आनी राज्यांत पयलेच खेपे भोवमत मेळोवन मुखेलमंत्री नवीन पटनायक हांच्या फुडारपणा खालची बिजू जनता दलाची 24 वर्सां परस चड काळाची सत्ता सोंपली. जम्मू काश्मीरच्या रियासी जिल्ल्यांतल्या तेरायत गांवा लागसार काल सांजे जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यांत यात्रेकरून व्हरपी बस खोल दरीत कोसळ्ळी. ह्या अपघातांत 9 जाणांक मरण आयलें तर 33 जाण जखमी जाल्यात. कटरा लागसार शिवखोरी गुफा तीर्थक्षेत्रांतल्यान ही बस कटरा वताली. रियासी जिल्ल्याचे वरिश्ठ पुलीस अधीक्षक मोहिता शर्मा हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या घडणुकेंत बस चालकाक गुळी लागली आनी ताचे बसीवेलें नियंत्रण सुटलें. जखमी जाल्ल्यांक तेरियात, रियासी आनी जम्मूंतल्या हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केल्या. केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी ह्या हल्ल्याचो निशेध केला. तांणी उपराज्यपाल आनी जम्मू काश्मीरच्या पुलीस महासंचालकां कडेन उलोवणी करून ह्या घडणुकेची म्हायती घेतली. ह्या हल्ल्यांत ज्या कोणाचो आस्पाव आसा ताका सोडचे नात अशें श्री शाह हांणी ह्या वेळार म्हळें. केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी ह्या हल्ल्याचो खर शब्दांत निशेध केलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी ह्या घडणुकेचो निशेध केला. हो मनीसपणा आड खर गुन्यांव आसा असो खर शब्दांत तांणी निशेध केला. राष्ट्रपतींनी जखमींची बेगोबेग बरे जावपाची इत्सा उक्तायल्या. जम्मू काश्मीरचे उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हांणी ह्या घडणुके विशीं खर दूख उक्तायलें. 15व्या केरळ विधानसभेचें 11वें अधिवेशन आयज सुरू जाता. 28 दिसांच्या अधिवेशनांत मुखेलपणान फेब्रुवारींत सादर केल्ल्या 2024-25 राज्य अर्थसंकल्पांतल्या अनुदानाची मागणी करपा विशीं सविस्तर चर्चा करपाचो हेतू आसा. अर्थसंकल्पांतल्या अनुदानाची मागणी चर्चा आनी संमत करपा खातीर अधिवेशनाचे 13 दीस कुशीक दवरतले. खाजगी वांगड्यांच्या वेवसाया खातीर 5 दीस आनी सरकारी वेवसाया खातीर 8 दीस थारायतले. 11वें अधिवेशन 25 जुलयाक सोंपतलें. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांत आयज उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. ते मतींत धरून हवामान खात्यान ह्या वाठारांनी रेड अलर्ट जारी केला. आयसीसी संवसारीक कप टी20 क्रिकेट सर्तींत काल न्यूयॉर्कांत जाल्ल्या रोमांचक खेळांत भारतान पाकिस्तान पंगडाचेर 6 धांवड्यांनी जैत जोडलें. पयली फलंदाजी करतना भारतीय पंगडाचो डाव 19 षटकांत 119 धांवड्यांचेर सोंपलो. ऋषभ पंत हाणें 42 धांवड्यो केल्यो. पाकिस्तानच्या हॅरिस रौफ आनी नसीम शाह हांणी दरेकी 3 तर मोहम्मद आमीर हांणी 2 गडे बाद केले. 120 धांवड्यांचे मोख पाकिस्तान पंगडा मुखार आशिल्ले, पूण भारतान केल्ल्या बेसबऱ्या गोलंदाजीक लागून पाकिस्तान पंगडाक 20 षटकांत फकत 113 धांवड्योच करप शक्य जालें. जसप्रीत बुमराह हाणें फकत 14 धांवड्यो दिवन 3 गडे बाद केले. हार्दिक पांड्यान 2 तर अक्षर पटेल आनी हर्षदीप सिंग हांणी दरेकी 1 विकेट घेतली. बुमराह सामनावीर म्हूण घोशीत केलो. स्पेनच्या कार्लोस अल्काराज हाणें फ्रेंच ओपनचें पयलें वस्तादपण जोडलां. काल रातीं पॅरिसांत जाल्ल्या दादल्यांच्या एकोड्या गटांत निमण्या खेळांत अल्काराजान जर्मनीच्या अलेक्झांडर ज्वेरेवाक 6-3, 2-6, 5-7, 6-1, 6-2 अशें हारयलें. रेड ग्रेव्हल, ग्रास कोर्ट आनी हार्ड कोर्ट ह्या तिनूय मैदानांचेर मुखेल वस्तादपण मेळोवपी अल्काराज हो सगळ्यांत तरणाटो खेळगडो थारला. अल्काराज हाणें उपांत्य फेरयेंत इटलीच्या जेनिक सिनेराक हारयल्लें तर ज्वेरेव हाणें नॉर्वेच्या कॅस्पर रूड हाका हारोवन निमणी फेरयेंत पावल घाल्लें. युरोपीय संसदेच्या मतदाना पयल्या सर्वेक्षणांत प्रतिस्पर्धी फुडारी मेरेन ले पेन हांच्या नॅशनल रॅली पक्षाक मेळिल्ल्या व्हड जैताक लागून फ्रेंच राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांणी फ्रेंच संसद विसर्जीत करपाची घोशणा केल्या. हाचे वांगडाच श्री मॅक्रोन हांणी देशांत बेगीन संसदीय वेंचणूक घेवपाचें थारायलां. ही वेंचणूक ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक जातली. युरोपीय संसदे खातीर मतदान करपा संबंदीत प्राथमीक सर्वेक्षणांतल्यान दिसून आयलां की विरोधी पक्षाक 32% मतां मेळपाची शक्यताय आसा, जी राष्ट्राध्यक्ष मॅक्रोनाच्या रिनासा पक्षाक मेळिल्ल्या मतां परस दुपेटीन आसा. 30 जून आनी 7 जुलयाक 2 फेऱ्यांनी मतदान जातलें अशें मॅक्रोन हांणी सांगलें. आनी आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. आपल्या तिसऱ्या कार्यकाळांत भारत देशाच्या शांतीकाय, प्रगती आनी समृद्धी खातीर वावुरतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सिक्कीम क्रांतिकारी मोर्चाचे फुडारी प्रेम सिंग तमांग आयज सिक्कीमच्या मुखेलमंत्री पदाची सोपूत घेतले.
ओडिशात विधिमंडळ पक्ष फुडारी वेंचून काडपा खातीर भाजपान केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग आनी भुपेंद्र यादव हांकां केंद्रीय निरीक्षक म्हणून नेमल्यात. काल सांजे जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यात 9 जाणांक मरण आयले तर 33 जाण जखमी जाल्यात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी ह्या घडणुके खर्च उक्तायला आणि आयसीसी संवसारीक कप T20 क्रिकेट सर्तीत काल न्यूयॉर्कात जाल्ल्या रोमांचक खेळात भारतान पाकिस्तान पंगडाचेर 6 धांवड्यांनी जैत जोडले. आतां पुराय खबरो.